ॲक्च्युली आमचें कोवीड वॅक्सिनेशन जे गोंयांत चल्लां हो प्रोग्राम एकदम बरे तरेन चल्ला अशें हांव म्हणूंक सोदतां. एंड आय एम हॅपी टू टेल यू दॅट एज ऑफ येस्टरडे आमचें वॅक्सिनेशन कवरेज इज around 10 lakh doses we have given to people of Goa. They have received at least one dose. सो गोंयचे कमीत कमी 10 लाख लोकांनी एक तरी डोस घेतला. म्हणजे फॉर दॅट मॅटर वी कॅन से दे आर प्रोटेक्टेड टू अ लेवल ऑफ से 50 to 60%. आणि जवळ जवळ 2.5 लाख लोकांनी सेकंड डोस घेतला. म्हणजे दीज पीपल आर वेल प्रोटेक्टेड. देअर प्रोटेक्शन लेवल इज अराउंड 80%. So this is a very good coverage, and I thank all the people, all the local representatives, and especially all my team at DHS in the immunization department who have done wonderfully well. So this immunization, हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की हें लसीकरण जें आसा is very very essential to us to protect Goa from third wave. It is only the vaccination which will protect us from the intensity of the third wave. कारण आतां चवथ येतली, सगळे फेस्टिवल्स येतले, लोक परत भायर सरतले आनी आय एम अफ्रेड की नंबर ऑफ केसीस मे स्टील रायज. आमी जाणा जावपाक जाय की आफ्टर वॅक्सिनेशन ऑल्सो वी मे स्टील गेट इन्फेक्टेड. बट इवन दो वी गेट इन्फेक्टेड, तेजी जी इंटेन्सिटी आसतली, कॉम्प्लिकेशन्स आसतले, डेथ्स आसतले विल बी मच लेस इफ बोथ द डोसीस आर टेकन बाय मेजॉरिटी ऑफ पीपल. Another important thing I want to tell is now almost all the categories are covered. Even pregnant women now can take the vaccine. Those who do not have any ID card, those who are Nepalis, those are in Goa, they also can take vaccine. Now we are only waiting. आमचे एकूच उरला की जे लोक फॉरेनर्स आसात, फॉरेन नॅशनल्स आसात, तेजे आमकां अजून कांय गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान कांय शिटकावणी येवना की how to go about. But otherwise all the categories of people are covered. And once again I say that 10 lakh people with first dose and around 2.5 lakh people they have taken second dose. आमचे estimated population above the age of 18 years is 11,94,329. आणि हितूले जर 10 लाख लोकांनी जर डोस घेतला जाल्यार कवरेज इज अराउंड 83%, which I am again saying की इज very good. फक्त माझ्या लोकांकडे मागणें की जेणी फर्स्ट डोस घेतला तेणी सेकंड डोसूय घेवचो आणि जेणी एकूय डोस घेवना तेणी बेगिनान बेगीन येवन पयलो डोस घेवचो आणि तेजे नंतर 84 दिसां नंतर म्हणजे 84 दिसां नंतर सेकंड डोसूय घेवचो. आणि दुसरी म्हाजी रिक्वेस्ट आसा सगळ्या लोकांनी की जरी आमी दोनी डोस घेतले किंवा एकूच डोस जरी घेतलेलो आसलो तरी कोवीड एप्रोप्रिएट बिहेवियर म्हणजे मास्क वापरप, दुरी बाळगप, 2 गज की दुरी बाळगप आणि हात, नाक, तोंडाची साफ सफाई दवरप, सॅनिटेशन, these 3 SOPs should be adhered to. हें जर केलें जाल्यार probably we will be in a better position to control the third wave. Another important information I want to give is आतां जी रिसेंटली जी स्टडी जाल्या इन UK, त्या स्टडीच्या कोतान एस्ट्राझेनिका वॅक्सीन आणि जाका आमी कोविशिल्ड म्हणटात इन इंडिया, they say that this vaccine may give lifelong immunity. सो हेजे सारकी आनी दुसरी बरी न्यूज ह्या मोमेंटाक आनी कांय ना. सायड इफेक्ट म्हणटात आमी आतां इन इंडिया वी हॅव गिवन क्रोर्स ऑफ डोसीस, 40 करोडाच्या वयर आमी डोसीस दिल्ले आसात आणि आमकां दिसून आयलां की जे आमी सिरियस सायड इफेक्ट्स म्हणटात, डेथ्स म्हणटात, ते खूबच कमी आसात. रिस्क बेनिफीट पळयल्यार क्लियरली कळटा की बेनिफिट्स आर मच मच मोर दॅन द रिस्क. आणि रिस्क आसता ती बी मायनर आसता. वी नो वॉट कॅन हॅपन नाव अराउंड जवळ जवळ 188 दीस जाल्ले आसात आफ्टर द वॅक्सिनेशन. आणि ताका लागून म्हाजी सगळ्यां कडेन मागणी की वॅक्सीन इज व्हेरी सेफ, व्हेरी इफेक्टीव, इट इज फ्री ऑफ कॉस्ट. सो सगळ्यांनी मुजरत आमच्या वॅक्सिनेशन सेंटराचेर येवचें. 42 आमचे परमनंट वॅक्सिनेशन सेंटर्स आसात आणि प्रत्येकान ऑन स्पॉट रजिस्ट्रेशन करून हें वॅक्सीन घेवचें. दीस इज फ्री ऑफ कॉस्ट. सो सगळ्यां कडेन मागता की वॅक्सीन घेयात, सेफ रावात, तुमी सेफ जायात, तुमच्या नियर एंड डियर वन्सांक सेफ करात आणि आमच्या गोंयाक सेफ करुया. थँक्यू.